सो चल बाबा वर्ल्ड कप सामकें फेक एंडाचेर पावलेलें आसा आनी सद्याक 4 टिमी हुंच्यो सेमी फायनल दवरतल्यो त्यो ऑलरेडी कन्फर्म जालेल्यो आसा. त्यो म्हणत जाल्यार इंग्लंड, अर्जेंटिना, फ्रांस. सो हाऊ डू यू सी दॅट? म्हणजे नेक्स्ट सांगपाक म्हाका दिसता ते म्हणे फ्रांस हे पाटी जिखतले दिसता म्हाका वर्ल्ड कप. म्हगे प्रेडिक्ट हांव लोकांक बी काय जाणा. म्हगे प्रेडिक्ट म्हाका दिसता फ्रांस जिखतलेच म्हणून. फ्रांस कितें जाता बरें पडटा ते आनी आज सद्या प्लेयर पळय म्हणटा एम्बाबे ताका लागता आनी प्लेयर आतां ना. पयलीं आमगे रोनाल्डो जालो तेजे आतां एम्बाबे तयार जाला. आनीक मॅसी म्हणटा हांव मॅसी वायट ना प्लेयर पूण चड करून म्हाका लागता फ्रांस जिखतलेच म्हणून. आतां फायनला पावता कोण ते अर्जेंटिना पावता एक आनी खंयची ती इंग्लंड पावता आनी एक स्पेन हेंचे मदें खंयची गेम पावता एक फ्रांस भितर सांगत तुका सारको फायनला पावतलो म्हणून. फ्रांस ज्या भाशेन टुर्नामेंट आयज पासून गेला कसो जाला? ना हे पाटी वर्ल्ड कप बरें गेला बेस्ट. पूण कितें जाता प्रॉब्लेम वर्ल्ड कप 4 वर्सांनी येता तें आमकां चुचें मेळटा कळ्ळें. हांवें खूब वर्ल्ड कप चयलें आनी वर्ल्ड कपाक गेलाय हांव एक पाटी जेन्ना अर्जेंटिना आनीक जर्मन पडलें तेन्ना हांव गेलो इताली गेलो तेन्ना हांव मुगेलो बायल आनी मुगेलो पूत तेन्ना आमगेलो पूत आहलो 5 वर्सांचो सारवीक. तेन्ना पण हांवें ती गेम चयली न्हू इताली प्लेयर जाल्ली अर्जेंटिना कडेन. अर्जेंटिना प्लेयर म्हणून तेन्ना आमी चलताली इतालियान सारकें थिंगा इतलें वायट केलें तेन्ना आख्खे घराचे पश्टर मारले तेंगे सगळे घरांचे पश्टर मारले जर्मनाचे. ते अर्जेंटिनाचे बेजार जाता सारकें म्हणजे आमकां तेंका पिड्यार केल्या म्हणून. आनी तेन्ना हांवें पळय ती गेम चयल्या हांवें म्हणलें हें वर्ल्ड कप आनी कितें करून चोवपाक म्हूण हे भाशेन. तेन्ना आख्खो ग्रावंड सगळो इतालियन लोक भितर वचून तिकेटी मेळ्ळें तिंगा तेन्ना आनी आख्खो लोक सारको रेफरी प्रेशर कोता अर्जेंटिनाक हें करपाक पिड्यार करपाक. आनी मारादाना तेन्ना प्लेयर पळय म्हणटा हांवें तसो आनी प्लेयर चयलो ना म्हणटा मारादाना 3 जाणां 4 जाणां ओडटाय ओडून वताय म्हूण रेफरी पळकाना ते हेजेर अर्जेंटिना पिड्यार जाता आनी जर्मन जिखली तेन्ना. हांवें तेन्ना वर्ल्ड कप चयलें तें सारकें दोळ्या कडेन आजून पासून. आयच्या हितून पळयत जाल्यार हांवें म्हणलें जायत तेसोलें बॅड वर्ल्ड कप केन्ना जालें ना. हे वर्ल्ड कपान फाटल्या आतां इतलें प्रेशर रेफरीचेर इतलें प्रेशर हे भाशेन लोकांनी कितें घातलें कितें म्हाका कांय कळना. आरे मारातना धरून ओडटाय 2-3 जाण प्लेयर आनी फॉलकणाय आनी तेश करून तेमी आनी गांवांत तेन्ना इताली चलतालें वर्ल्ड कप आनी इताली हें पळय अर्जेंटिनान मारले पळय पिड्यार जाल्ले पळय तेन्ना ते लोक सगळो अर्जेंटिनाचे कोतर थिंगा आनी सगळे घरांक प्लेयर थिंगा मारले. स्पोर्ट्स म्हणून तें जावपा जायना. स्पोर्ट्स म्हणटा कितें स्पिरीट. सो ही फावट कशें आसा? कोण जिखील तो मानून घेवपा जाय आमी. आतां पयर चयलो आसा न्ही कोण खेळटाले अर्जेंटिना आनी इजिप्त. अर्जेंटिना आनी इजिप्त तेच केसनाक तेजी सगळ्या केसनाक चयलो मागीर ग्रावंडाचेर हे मात तेश करून जावपा जायना. फुटबॉल म्हणटा कितें फुटबॉल स्पिरीट आसपा जाय. आनी वर्ल्ड कप अशें करून जाल्यार मुखार कितें जातलें खंयची फुटबॉल म्हणटा कितें आतां आमी हें फुटबॉल पयलीं आमगे टायमाचेर आमी भुरगीं आसतना आमगे जाता ते भाशेन जायत पाटी जायत कडेन आमकां नागयताले रेफरी बी नागयताले कोताले. पूण आज कितें आसता एक फुटबॉल आतां डिसिप्लीन म्हणटा आसपा जाय. आतां रेफरी एक पाटी प्रॉब्लेम करता सुसूंक जायना मनशाच्यान हांव ना म्हणना रेफरी जायत पाटी प्रॉब्लेम करता. सो फायनलिस्ट कोण आसतले 2 जाण? आनी हांव तेका म्हणटा हांव हे पाटी वर्ल्ड कपाक मुगे एक सारकी गेम म्हणटी म्हाका लागता ती फायनलाक सारकी मेन म्हणटी एक तुगेली फ्रांस
दुसरी इंग्लंडा पळय चान्स आहा, स्पेना पळय चान्स आहा आनी म्हाका दिसता फ्रांस आनी चड करून इंग्लंड काय ना अर्जेंटिना ना? अर्जेंटिना पळय म्हणजे अर्जेंटिना आनी स्पेन जायत सॉरी अर्जेंटिना आनी फ्रांस जायत तो फ्रांस एक गेम सारकी फायनल वयता न्हू दिसता तशें म्हाका फ्रांसा बरोबर आतां अर्जेंटिना पडा स्पेन पडा इंग्लंड पडा सो यू बॅट फॉर फ्रांस? फ्रांस म्हाका दिसता हे पाटी कॉप जातली